गोवा कोंकणी अकादमीचो आयज 32 राष्ट्रीय मान्यता दिवसाचो प्रोग्राम जालो. त्या प्रोग्रामान तुजो बूक रिलीज जाल्लो. तूं कितें सांगता दिसता? ह्या राष्ट्रीय मान्यताय दिसाक म्हजो हो निर्णय आनी हें पुस्तक हें पयलेंच म्हजें कोंकणी पुस्तक ह्या शुभ दिसाक प्रकाशीत जालो आनी ताचो सुवाळो जालो म्हूण म्हाका खूब खोस भोगता. आनी हो पुस्तक निर्णय आनी हेर काणयो हांव ह्या दर एका वाचप्याक भेटयता जो म्हज्या ह्या 10 काणयांतल्या खंयच्या एका तरी पात्राक लागू करूंक जाता तेन्ना. कित्याक कोंकणी बरयल्ल्यो काणयो त्यो आनी कित्याक हांवें कोंकणी बरयल्ल्यो, कशी उर्बा आयली, कशी उमेद आयली. हांव खूब ल्हानूच आसतना म्हाका हे भाशेची खूब आवड, ती खूब रुचीक आनी स्वादीक कशी. सो तेच काणयेंत हांव बरोवपाक लागलें. केन्ना 4-5 वर्सांचें आसतना हांव नाटक करून खेळटालें. खेळून केन्ना नाटक रचपाची बरोवपाची उमेद आयली ती म्हाका कळूंक ना. पूण हांव 8वेक पावोंक म्हणसर तेन्ना म्हाका हे पुस्तकाच्यो थोड्यो काणयो तयार जाल्यो. त्यो काणयो हांवें बरयल्यो आनी पूण प्रकाशीत करपाच्या मनान हांवें बरोवंक ना. त्यो म्हज्याच्या मनान बरयल्यो. प्रकाशीत करपाचें मन केन्ना आयलें तें सांगता. 8वेक ह्यो काणयो बरयल्यो हांवें. मागीर आयली 9वी, 10वी, 11वी, 12वी. शिक्षणाच्या बोवाळान पुराय वाचपाचें तशें बरोवपाचें हांवें विसरून सोडलें. पूण मागीर आयलें लॉकडावन. कोंकणी ह्या म्हज्या निमणो पेपर कोंकणी आसलो 12वेक. त्या दिसा लॉकडावन घोशीत जालें. सो त्या कोविडाच्या दुयेंसान लॉकडावनान म्हाका वेळ आनी म्हज्यो शेणिल्ल्यो काणयो घराची साफसफाई करताली तेन्ना म्हाका तो पुस्तक मेळ्ळो. हांवें बरयल्ल्यो त्यो पयलींचो तो म्हाका पुस्तकांतल्यान म्हाका ह्यो म्हज्यो काणयो मेळ्ळ्यो. त्यो हांवें म्हज्या घरच्यांक वाचल्यो. ताणीं म्हणलें बऱ्यो बरयल्यात, त्यो आमचे गोंयी प्रकाशीत करूंक शकना म्हणलें म्हज्या मामीन म्हणलें. तेन्ना हांवें सांगलें त्यो भुरगेपणान बरयल्ल्यो काणयो, तूं कोणाक वाचतलो. मागीर मामीन म्हणलें तूं तितून थोड्यो घाल थोड्यो बरय आनी घाल आनी तातूंत त्यो आसा त्यो धाकट्यो आसा त्यो थोड्यो लांबय म्हूण. तेन्ना म्हज्या दादान म्हणलें तूं फकत बरय आनी फुडें वच, तूं काणयो रच आनी फुडें वच. ह्या उतरांनी आनी म्हज्या मोगाळ कुटुंबाच्या ह्या प्रोत्साहनान हांव मुखार बरयत रावलें आनी आयज हो पुस्तक म्हज्या आवडीचो कोंकणी भाशेची आवड आनी म्हज्या कश्टाचो गवाय जावन निर्णय आनी काणयो तयार जालो. तर हांव एक सांगता, कोंकणी भास फकत म्हजी वा तुजी न्हय, ती आमची मायभास, ती पुराय गोंयकारांची तशीच कोंकणी मोग्याची. तर आमी कोंकणी भास सांबाळून दवरून राखूंक आमी पुस्तकां वाचूंक आनी बरोवंक रावया. कित्याक आमची ही कोंकणी वाडत रावतली. आनी निमण्या सुवातेर हांव ह्या गोवा कोंकणी अकॅडमीक पयले सुवातेर लास्ट बट नॉट अ लिस्ट हांव गोवा कोंकणी अकॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा. कारण तांणी ह्या ताच्या सुवाळ्याक हें म्हजें पुस्तक प्रकाशीत केलें म्हूण हांव खूब उपकारी. आमचो अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत हाचो भोव मानेस्त आनी सचीव सर दामोदर मोरजेकर आनी कुमूद भिकू नायक हांकां आनी मॅम नैना आदारकर, मया शेटगांवकर हांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजे उपकार आठयता. आमच्या जिवितांत आमी चकचकुया, मोग शिपडावया आनी त्याच मोगान आमी चकचकुया. जशें तुवें सांगतना सांगलां 8वी 9वी हांवें तूं बरोवन दवरलेलें. सो कितकी वर्सां लागली हे बूक बरोवपाक आनी जेन्ना तूं पब्लिशरा फुडल्यान गेलें तो एक्सपिरियन्स कसो आसलो तुजो? म्हज्यो आतां लॉकडावनाक मेळ्ळ्यो. 2020 लॉकडावन येयलें न्हू. हांवें 2022 कितें म्हाका एक गोवा कोंकणी अकॅडमी स्किमाचें कळ्ळें. सो तेन्ना हांव अप्रोच केलें हिंगा गोवा कोंकणी अकॅडमी येवन. तेन्ना म्हजें पुस्तक पयले फावटी मातशें जायत्यो सुदारप जाय आशिल्लें ताका. तर तेन्ना पयले फावटी डिनायल जालें, रिजेक्ट जालें. पूण दुसरे फावटी हांवें गिवअप करूंक ना. कित्याक म्हाका बळ आशिल्लें, कित्याक हांवें म्हजें कश्ट आनी रात फोडून तें खोला म्हाका तें केशेबाची गिवअप करूंक नाका आशिल्लें. भुरगें कशें तें म्हजें तशें हांवें ताचेर राय फोडलें आनी करेक्शन आहा तितलें करेक्शन करपाक लागलें आनी आमचे मॅम नैनान सुदारण केलें आनी उपरांत तें आतां हें चकचकतलें एका वाचप्याच्या हातांत. तुका इतकी वर्सां लागली बूक बरोवपाक. जेन्ना तुवें पब्लिशिंगाक घातलें खुबशे रायटअप भायर पडटा, पेजीस तेंचे आसता, मागीर तितके सेंटन्स कितें तेंचे हे आसता कॅटेगरी. सो त्या कॅटेगरीन तुका कितें सदमला कशें कितें आसता तें कॅटेगरी आतां टार्गेट ऑडियन्स म्हणटा. तो टार्गेट ऑडियन्स अशें म्हजें हें ऑडियन्स 12+. कित्याक ह्यो काणयो हांवें 13 इयर्सांचेर बरयल्ल्यो 8वेक आसतना. सो 7वेक 8वेक आसतना म्हणजे एज एडॉलसंट मन आसता न्हू टिनेजराचेर. सो तें स्ट्रगल आनी तें आमचें मन आसता जायते आमचे करियरा रिलेटेड, आमचे फॅमिली रिलेटेड, आमचे मुखार रिलेशनशिप्सा रिलेटेड. सो त्यो काणयो हातूंत रिफ्लेक्ट जातात. तें म्हजें मन
ह्या काणयांतल्यान रिफ्लेक्ट जाता. सो 12 एजी वयर आसा ताका हें खूब रिलेटेबल लागता तें पुस्तक. तुका रिडिंगाची आनी रायटअपाची आवड केन्नाच्यान इंट्रस्टेड? म्हाका खूब ल्हानूच आसतना सारकें अशें नाटक मनांतली इमॅजिनरी नाटक प्ले करून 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 म्हाका अशें करून वाचपाची उमेद म्हाका म्हज्या एकल्या म्हज्या आंटीन म्हाका ही उमेद हाडयली. हांव नको दिसता धाकटेशें बूक येताले ते स्टोरीचे टिंकल आनी हेर कशें ते म्हजें सारकें हांव पिशें जातालें. मागीर धाकटेशे नॉवल्स आमचे ते हांव वाचून हांव पिशें जातालें आनी ते वाचून म्हज्या मनांत अशें जाता तर हांवूय अशें कित्याक घडोवंक शकना. तशें हांव म्हज्या मनांत वाचून वा टीव्हीचेर पळोवन देखून प्रभाव जावन हांव म्हज्या जिवितांत करतालें. ह्यो काणयो आसा त्यो थोड्यो सत्य घडण्यो आमच्या म्हज्या जिवितांत घडलेल्यो. प्रभाव एक काणी आसा ती सारकी म्हजीच म्हणल्यार जाता. खुबशे जाण ते रिडर आनी रायटर आसता पळय ते कितें म्हणटा जेन्ना रायटिंगेक वयता तेन्ना इंग्लिशीन तांकां बरें फास्ट जाता. आतां कोंकणी मराठी म्हणल्यार तेंची स्पीड मातशी लो जाता. असो तुजो कितें एक्सपिरियन्स आसा कोंकणी बरयतना? इंग्लिशीन तूं फास्ट बरोवंक शकता, कोंकणीन मातशें स्लो जाता बरोवपाक? पेपराचेर बरयता तेन्ना म्हाका सारकें नॉर्मल इंग्लीश आनी कोंकणी नॉर्मल म्हाका बरी. पूण टायपिंगाक मातशें कठीण लागता कित्याक तशें सॉफ्टवॅर आमकां कीबोर्ड ना. सॉफ्टवॅर आसात पूण कीबोर्ड ना. पूण मोबायलाचेर टायप करूंक अशें सोंपें पडटा. पूण म्हाका टायप सेटिंगाक बी आदार दिल्लो कित्याक हांवें म्हजें पुस्तक पयलें पेपराचेर बरयल्लें आनी मागीर उपरांत तें आमचे टायपिस्टान म्हाका हेल्प केलां कंप्युटराचेर घालपाक. आतां सद्याक तूं पब्लीश ऑथर जाल्लें आहा सो तुजो मॅसेज कितें आसतलो अदर स्टुडंट जे रायटींग करता तांकांय दिसता केन्ना तरी तो बूक पब्लीश जावचो. तुज्या कडच्यान तांकां मॅसेज कितें आसतलें? आनीक म्हणल्यार डिजिटल डिस्ट्रॅक्शन खूब आहा. सो बूक रिडींग तो खूब कमी जाला. ताजेर तुजो मॅसेज कितें? वाचप आनी बरोवप हें केन्ना आमचे कडेन स्टॉप जावचें ना. आयदर मिडियम शिफ्ट जायत आमचे डिफरंट प्रसार जायत पूण वाचप आनी बरोवप कशें चेंज जातलें बंद जावचें ना पूण सुदारणी जातली. कशी आमी बुकाचेर सन मोबायलाचेर केली, मोबायलाचेर सन आनी खंय वयतली घुड्यालाचेर वयतली स्मार्ट वॉचीस. सो आमी खंय तरी आमी वाचत रावतली. आतां व्हडले बूक आसतात ते आतां धाकटेशे आर्टिकल्स जावपाक लागले. आर्टिकल्स आहा ते आतां इंस्टाग्राम पोस्ट जावपाक लागले. सो वाचप आनी बरोवप हें बंद जावचें ना. आमचे खंयचे तरी मिडियम आमी खंयच्या तरी मिडियमांतल्यान आमचे आयडियाज एक्सप्रेस करूंक शकतली. तूं आजुनूय स्टुडंट आहा वर्किंग प्रोफेशनान आहा आनी एक म्हणल्यार तुज्या फॅमिलीचो सपोर्ट कसो आलो ओवरऑल जर्नी? हांव एक स्टुडंट करंटली हांव मास्टर्स करता इंग्लिशीन चोगले कॉलेजींत आनी म्हगेले सायड हसल एक पुस्तक बरोवपाचें आनी दुसरें सायड हसल म्हगेले MC करपाचें एंकरींग करपाचें शो एंकरींग कंपेरिंग करपाचें तें करता हांव. आनी हें म्हजें इट इज नॉट पॉसिबल म्हजें एकल्याच्यान पॉसिबल ना कित्याक घरांतलीं कामां जायतीं करता ती. म्हजी आवय आनी बापूय म्हाका खूब आदार दितात. म्हजी भयण आसा तीय म्हाका बरें सपोर्ट करतात. म्हजे फामील आसा म्हजो टूट माम आसा जायते म्हाका सपोर्ट दिता आदार दिता म्हज्या भाशेनाक. ताचे अशें करून बळान हांव मुखार वता. आनी फ्युचर प्लॅन्स कितें तुजे? आनी कितें तूं बूक पब्लीश करतले वा हायर एड्युकेशन तुजे फुडें कितें प्लॅन? आनी फुडें वचून म्हाका एक लेक्चरर वा टिचर जावपाक जाय आनी ऑब्वियसली सायड हसलींग एज एन MC आनी म्हगेलें प्रोफेशन आतां रायटर आनी एक ड्रीम आशिल्लें म्हगे एक बूक एक रायटर जालो तो एक रिकॉर्ड सेट करता लायफ टायमान नॉट ओनली फॉर जस्ट वन डे बट यू आर फॉर द लायफ टायम इवन आफ्टर यू पास अवे दिस इज योर रिकॉर्ड एट यू सेट. सो हें म्हगे ड्रीम नेक्स्ट रायटर सिलेक्ट जालें आनी ऑथर जालें. हें म्हगे व्हडलें ड्रीम्स फुडें जालें. आयज 32 वो राष्ट्रीय मान्यता दिवस ताजेर तुका कितें सांगचें दिसता? आमगेली कोंकणी भासाक हें व्हडलें पद मेळप रेकॉग्निशन थ्रू आउट द नेशन. हें आमचे ह्या दिसाक हो दीस आमी जायते तरांनी आमची कोंकणी भास सांबाळून दवरूंक वावरूंक जायते करूंक जाता. आनी आयचो स्टेप आमचो गोवा कोंकणी अकॅडमीन गेला तो प्रश्नमाची सर्त करून अखील गोंय तें एक हॅट्स ऑफ मूव सारको तांकां खूब वालोर कारण तांणी ती एक सर्त दिवन एक ल्हान भुरग्यांक आमची कोंकणी भाशेची गिरेस्तकाय कशी आसा ती सांबाळून दवरूंक ही प्रश्नमाची सर्त कोंकणीची आवड किल्लावन हाडूंक आयज तांणी केल्या. एक स्टेप दुसरें स्टेप आमच्यानी वाचून बरोवन करपाक जाता आनी आमची कोंकणी भास सांबाळून दवरूंक सदांच आमी वावरचें म्हण दर एका गोंयकारा आनी कोंकणी मोग्या लागीं हांव मागतां.
ऑगस्ट 20 वर्ल्ड गोवा डे म्हणून मनयतात. वर्ल्ड गोवा डेचेर तूं कितें सांगचें दिसता? वर्ल्ड गोवा डे, गोवा, गोंयकार, आमची धाकटीशी स्टेट, धाकटेशें राज्य तें. गोंयकार आमचे मोगाळ. तर गोंयकारा मदें आमचो एकूच आसूंक जाय. कोणूय धर्म जावं, मुस्लिम, हिंदू, क्रिस्तांव वो धाकटे आमचे सीख, मुसलमान कोणूय जावं, आमी एक. आमची युनिटी इन डायवर्सिटी आसूं पूण युनिटी इन ह्युमॅनिटी आसूंक जाय. मनीसपणांत आमी एक आसूंक जाय. आनी गोंय हे पयलेच सन आमचे गोंय सिद्ध करीत आयलां आमी एक म्हणून. कितलेच तुफान येवूं आमी एक जशें रावल्यात. तर फुडें हांव गोंयकारां लागीं मागता ह्याच्या दिसाक की गोंयची ही गिरेस्तकाय आनी एकवट कोण आसा ते एकवट आसा तो तुमकां फुडें व्हरून मोगान. तुजें नांव सांगचें? वलांका जिल्ला रिबेलो.